देव बरो दीस दिव तुमकां समेस्तांक आज आमी एक बरी इंट्रस्टिंग रेसिपी करया। ती जावन आसा जिरगी मिरसांगेचो वायन। जिरगी मिरसांग एक सुमार 70 हांवें काडून गेल्यात, बऱ्यो आसात, बारी फ्रेश आसात। ह्या मिरसांगेचो वायन आमी कसो करचो पळया। हें करूंक बारी सुलभ। ताका जाय जाल्ल्यो वस्तू मिरसांगो अबाउट 70, साकर 300 ग्राम्स हांवें काडून गेल्या, कालदें कप गोव ना जाल्यार तुमी सुरे तांदूळ काडून घेत या नातनोय काडून घेत, अर्दें टीस्पून इस्ट, लॉंग तिकेसाल आनी येळो इल्लेशें काडून गेल्या जाल्यार येळो हांवें 3 काडून गेल्यात, लॉंगा अबाउट 8 आसात आनी एक कुडको तिकेसाल। आनी इतल्या मिरसांगेक म्हाका 1 लिटर उदक जायजें, हें तापोवन निवुल्लें उदक। आतां पळया, पयलीं आमी मिरसांगो एका ग्लासाच्या बोतलीक घालच्यो। अबाउट 300 ग्राम्स साकर घालया। ईस्ट, गोव, लॉंग तिकेसाल आनी येळो, तापोवन निवुल्लें उदक 1 लिटर तुमी घालीचे। आतां हें बरें कनसाळया आनी दांपून 21 डेजाक दवरीचे। सदांय ह्याच वेळाचेर तुमी तें साळूंक आसा। बोतलो कूल आनी ड्राय प्लेसाचेर आमी दवरया। 21 डेज उपरांत आमी हो पळोवचो, पूण सदां न्हीत हें काडन एक पटी साळन परतेक बांदून अशेंच दवरूंक आसा 21 डेजां। आज 10th डे, ताका मिरसांगेचो घाट इल्लोसो चड आसल्यान 200 ग्राम्स साकर हांवें ऍड केल्या आनी 1/2 लिटर उदक हांवें ताका घाला। आतां एक पटी साळन दाखयता। आज 21st डे, आमी आतां हें उक्तें करून गाळया। हांगा पळया, हें आतां फर्स्ट टायम गाळण जालें। आतां एका कुडक्याच्या वयर सेकंड टायम गाळूंक आसा। आतां कुडक्याच्या वयर आमी गाळया। हें कुडक्यार गाळण जाल्या उपरांत अशें जाता, तातूंत आनीक इल्लेशे पार्टिकल्स आसले ते पोंदा येवन वोंदातात आनी तितकेशे हें लिक्वीड क्लियर जाता। 2 दिसांक आमी तशेंच सोडीचे। 21 डेजा उपरांत हांवें हो वायन ह्या जारांत घालून दवरलो, कित्याक ताचें कितेंय प्रेसिपिटेट आसा जाल्यार तें पोंदाक वोंदाता हांगा। एक 2 दीस तुमी अशेंच दवरीचें पडटा आनी वयर तुमकां नितळ वायन मेळटा। हांगा तुमी पोंदाक पळयशात जाल्यार ताची पुरा मुड्डी हांगा रावल्या आनी हांगा तुमी पळयशात जाल्यार नितळ वायन आमकां दिसता। वो आतां आमी ह्या बाटलेक भरया आनी ह्या ग्लासान ती भरून दवरया।
आता पळया कितलो नितळ वाईन आमकां मेळटा ह्या बाटल्यांत. कितलो क्लियर आसा पळया. ओ वाईन स्पायसी वाईन जावन आसा कित्याक आमी ताका जिरगी मिरसांग घालता आनी मस्त क्वॉन्टिटीर पिवंक तुमकां जायना. त्या देखून हांवें धाकटो ग्लास काडून गेला. इतलोच तुमी पियेजे आनी इल्लो इल्लो पियोवन हाची रूस तुमी साक्या आनी कसो जालो म्हणून म्हाका कमेंट्सा थ्रू तिळशिया. तुमकां स्पायसी नाका जाल्यार चिलीज ह्यो जिरगी मिरसांगो इल्ल्योश्यो उण्यो घाला. त्या दाळा नॉन स्पायसी वाईन तुमकां मेळटा. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हूण चिंता. जाली तर लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक मात्र विसरा नाकात. आनी एका बऱ्या व्हिडिओंत आमी मेळया. तोवर मुसर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय. चियर्स.